मुखेल ओळ म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा नियालाक आदार। एक बरो गवळी आपल्या शेळयान सांडली जाल्यार तिचे सोदीक वेता, ताका तिचो हुस्को जाता आनी ती मेळटूच तिका खांदार मारून खुशाल जाता, तिची आपुरबाय कोत्ता आनी सगल्यांक सांगता म्हजी सांडलेली शेळी म्हाका मेळ्ळी। आमच्या क्रिस्ती धर्माचे सोत म्हळ्यार देव आमचे सोदीक येता। मनीसकुळाचे पातक वाडलें तेन्ना जेजून सोबत आसलो मनीस जावन मनशाचे सोदीक आयलो। भिरांतीन जियेतल्या सिसांचे सोदीक पुनर्जीवन जालो। जेजू दिल्लो देवाची काकलूत सोदतेल्यांक भाग्यवंत फावस्तिना वरवीं आपली काकलूत दाखोवंक जेजू आयलो। जेजूचो काकलुतीचो गूण पयलीं क्रिस्तांवां जियेलीं आनी आपल्या लागीं आसलें तें नासलोलें सवें ती वांटाली म्हूण आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता। दुसरें वाचप देव मोग आनी होच मोग मनशां सवें वांटूंक आमकां उलो मारता। जाल्यार शुभ वर्तमानान आमकां दोनूय वाचपाचें संकल्प दाखयता। जेजूचे सीस भिरांतीन कशे पूण एकठांय आसले आनी जेजू आपल्या मोगान तांकां गोठाय दिवंक येता। असले परिस्थितीन आमकां जेजू आमच्या भावार्थाचे सोत परगट कोत्ता। हें सोत म्हळ्यार आमी जेजूक केन्नाच पळोवंक ना, पूण ताचेर आमचो भावार्थ आनी हेच पासत आमी ओदीक सुभागी। हें सोत जियोन सदांच खुशाल जावया। म्हजो थाराव, आमी कितलीं वायट वो पातकी जावं तूं आमचे सोदीक येताय असले भावार्थान जियोंक वावुरतलीं।